एक पळेताना इतले दोरकस भोगताना. 8वें दिसा जेजू जेरुसलेमाच्या स्त्रियांक घुसयता. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता वेसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू ताच्या कश्टामध्ये रडोन आशिल्ल्या स्त्रियां थंय बिरमोत पावता. तो आपणा प्रास पयले हेरां विशीं चिंता. एक करो इश्ट ताच्या इश्टाची बोगनां समजता आनी ताका कुमोग करता. इश्टागात एकामेका आयकल्ल्या वेळार आदार दिल्ल्या वेळार वाडटा. मागणे जेजू म्हज्या इश्टांचो मोग करूंक म्हाका आदार दी. निचेव आज हांव म्हज्या इश्टांक आदार आनी प्रोत्साह दितां. सुमया काकुळटामची कर. नवें दिसा जेजू तिसरे पावटी पडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. नित्रांनी जाल्लो जेजू परत पडटा. तरी ताच्या बापाचो मोग ताका फुडें समकोवंक प्रेरण दिता. आमी चूक केल्ल्या वेळार वा हेरांक दुखयलेल्या वेळार आमी सॉरी म्हणूंक जाय. हे सॉरी म्हणलें उतर आमची अस्कत कांय न्हय. बगार मोगा मायपासान संबंद वाडोवंक एक अवकाश. मागणे जेजू हांवें चूक केल्ल्या वेळार ती वळखूंक म्हाका बरें मोन दी. हांवें चूक केल्ल्या वेळार काळजतान हांव सॉरी म्हणटां. सुमया काकुळटामची कर. धाव्या दिसा जेजूक विनगो करतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूक विनगो करून अपमान करतात. ताच्या गनमानाक अवमर्याद करतात. हर भुरगें जेजूच्या काळजाचे मोती. आमी एकामेका मनान लेखूंक आसा. आमची कूड पवित्रात्म्याचें तेंपल देखून आमचे कुडीक आनी हेरांच्या कुडीक मान दिवंक आसा. आमची उतरां आनी बऱ्या करण्याद्वारी एकामेकाची वडवीक सांबाळूंक जेजू आपयता. मागणे जेजू हांवें एकामेका मोगान आनी मानान चलोवंक आदार दी. आज हांव कोणाकच अपमान करिना. सुमया काकुळटामची कर. इकराव्या दिसा जेजू कुर्सार किळायतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू कुर्सार किळायतात आनी तो कश्टांत आसा. तरी ताका दुखयल्ल्यांक तो बक्षिता. बोक्साने भोव कश्टांचें पूण बोक्साने आमचो राग जे पयस करता. बरो संबंद आसा करता. जेजू आमकां दुखयलेल्यांक बोगसूंक आज शिकयता. मागणे जेजू म्हाका दुखयलेल्यांक बोगसूंक आदार दी. आज हांव राग दवरच्या बदलाक बोगसूंची व्यक्ती जाता. सुमया काकुळटामची कर. बाराव्या दिसा जेजू कुर्सार आपलो प्राण सोडटा. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजू कुर्सार प्राण करता. ताचे निमाणे घडये पर्यंत बापाक संपूर्ण विधेय जाता आनी तो ताची कुशी पाळटा. मागणे आमकां देवा थंय संबंद आसा करता आनी ताची कुशी कितें म्हणून आमकां कळीत करता. आमचे कश्ट आनी दूख देवा थंय उसारतना तो आमकां तसो सांगात दिता आनी ह्या संबंदान आमकां बळ समाधान आनी बरवसो मेळटा. मागणे जेजू बावडतान म्हाका मागणें करूंक शिकय. आज हांव बावडतान मागणें करतां. सुमया काकुळटामची कर. तेराव्या दिसा जेजूची निर्जीव कूड मरयेच्या उस्क्यार दवरतात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता. जेजूची निर्जीव कूड देवयतात आनी ती मोगान आनी नाजूक रितीन धरतात. आमच्या इस्कॉलान सेजारा दुबळी पिडेस्त प्रायवून आनी एकसुरी आसात. तांच्या कश्टांनी आमी दयाळ जावन स्पंदन करूंक जेजू आपयता. मागणे जेजू गरजेवंतांक पावोवंक म्हजे दोळे उगड. आज हांव कस्टोनासच्या म्हज्या इश्टांक पावता. सुमया काकुळटामची कर. चौदाव्या दिसा जेजूची कूड निकेपितात. आमी तुका नमस्कार आनी प्रणिपात करता येसुम्या जेजू क्रिस्ता.
जेसूक फणांनी केपितात, सगळ्यांनी काळोख आनी वगेपण दिसता. ही आखेर न्हय म्हूण उगडास दवरया. जेसू दूख संतोश जावन मरण जिवीत जावन बदलिता. जेसू ताचे ते केदनाय बरवसो आनी नवी सुरवात आसा म्हूण सांगता. मागणे, जेजू हांव कश्टोन आशिल्ल्या वेळार तुजे थंय बरवसो आसा म्हूण म्हाका धैर्य दी. हांव जेजू थंय बरवशान म्हजें जिवीत सारता. सुमया काकुळतामची कर. क्रिस्ता पावतस वेळ मरणाचो, मुकुट म्हाका दिसयतासो. मागण्या वरवीं मायेच्या क्रिस्त आमचे पासून कलतो जालो. प्रार्थया. मोगाळा जेसू, आज म्हजे संगी पयन केल्ल्या खातीर तुका अर्गां दिता. आमी शिकल्ली तुजी मोलां खरेपणी आमी जियोंक आदार दी. मोग, विधेयपण, बोगसाणे आनी मागणेचें जिवीत जियोन घरांत, इस्कॉलांत आनी शेजारा हांवें मोगाचें वर्तन दाखोवंक म्हजे सांगाता राव. सदांच हांवें तुजो जावंक म्हाका तुज्या आशिर्वादांनी भर. आमेन. पापसेबाच्या इराद्या पासत आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सुदैव आनी सुदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. मोगाच्यानो प्राजीत काळाच्या दुसऱ्या आयतारांत आमी आसा. आयची देवस्तुती आल्तार भुरगे मांडून हाडटात. ह्या मिसाची ते सावां लग्न जिविताच्या उगडासाक साहेब सलोदाराक अर्गां दितात. अनिल आनी प्रेसिल्ला फेर्नांडीस साहेब सलोदाराक अर्गां दितात. फेड्रिक बर्बोजा आनी कुटाम साहेब सलोदाराक अर्गां दितात. सुनील डिमेल्लो नित्य धर्मयाक अर्गां दितात. कॅथरीन डिसोजा. तशेंच आज आल्तार भुरगे तांचे फेस्त आचारान करते आसात. देखून प्रत्येक रितीन ह्या मिसा वेळार तांचे पासून आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. मोगाचे न्हू प्राजीत काळाच्या दुसऱ्या आयतारा एक कुटुंब जावन जमलेले आमकां आयची देवस्तुतीन
सर्वेस्पर देव ताच्या मोगाच्या पुताक जेजूक आयकोंक उलो दिता. जेजूक आयकोनचें म्हळ्यार ताणें शिकयल्ले प्रमाणे जियोवचें आनी सर्वेस्पराच्या सोडवणेच्या येवजणान भागीदार जावचें. जेजूक आयकोन ताचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत जियोवंक गरज कृपा ह्या मिसा वेळार मागून घेवया. आज आमी आल्ता भुरग्यांचो दीस आचरण करता. हर एका मिसाक वेदी सेवा करचे बाग आमकां सर आल्ता भुरग्यांचे. देखून ह्या एका वर्त्या देण्या खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना ह्या मिसा वेळार आमच्या फ्रिगजीच्या सर आल्ता भुरग्यां पासत आमी मागया. आमच्या पात्रोन सांजू अंबक मानाची देख घेवन आदर्शवंत आल्ता भुरगे जावन भक्तीपणी खालतेपणी आनी उदारपणी आल्तारीची सेवा करूंक देव आमकां दाराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिणेंत रुपांतर एक कार्य जावन आसा. आमी आमच्या जिणेंत रुपांतर वा परिवर्तन पळयता. देखूनच रुपांतर जावन आसा परिवर्तनाची ती वाट. थंयसर काळोखातावन उजवाडाक, अनितेतावन नितीक, खोटेपणातावन बऱ्यापणाक, मोडणातावन जिविताक परिवर्तन आमी जोडता. तर त्याच रितीची परिवर्तन आमच्या जिणेंत आमी जोडूंक देवा लागचे आदार आनी कृपा ह्या मिसा वेळार आमी मागया. सांगातास आमच्या जिणेंत सदांनीत आमी एक ना एक रितीचे पातक आदरता आनी पेल्या विरोध तशेंच देवा विरोध आमी वेता. तर त्यो संदर्भ आमच्या उडासाळ काडून देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया. आनी हे पवित्र रितीन पावते परी वांटो घेवचे खातीर आमची सर पातकां आमी वळखून घेवया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुण्या उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सशनाच्या जिविताक पावूंक. सजनाच्या देवा, तुज्या प्रितीवंत पुताक आयकूंक तुवें आमकां फरमायलां. तर तुज्या उतरान आमकां पोस आनी आमची अंतस्करणां नितळ करून तुज्या मुखामळाचो परजळ बगूंक आमचो मेस्तांक पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशना. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हणलें, तुज्या देशांतलो, तुज्या 23 गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्ज उपजयतलो. तुजें नांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर आमी आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिरप घालतल्यांचेर आमी शिरप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उद्देशी आपणाचे आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतरां पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो. देवाचें उतर रे. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देव
सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुझी दया. सर्वेस्पराचे उतर करेन्स करे, सगळी ताची कर्तुवां विश्वासी पोनाची. न्यायनितीचो सर्वेस्पर मोग करता, ताच्या विश्वासी मोगान संसार सगलो भरला. सो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुझी दया. आमी सर्वेस्पराची वाट पळयव नसा, तो आमचो आदार आनी आमची डाळ. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुझी दया. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुझी दया. जसो तुझेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवू तुझी दया. सांत पावलोन तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वाचप. भोव मोगाच्या इश्टा, देवाचे सक्तीचेर पातयेवन स्वर्धा परगटच्या कश्टा वावटीन म्हजे सवे भागीदार जा. देवान आमची सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या करण्यांक लागून न्हय, बगार आपणे केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काला परवींच क्रिस्त जेजू मरिफात ताणें आमकां दिल्ली आनी आतां आमचे सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांत ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केल्ले जिवीत आनी अमरपणाचे सुवार्ते मरिफात उजवाड हाडले. देवाचे उतर हे सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो, तुमचे सोबे आसो. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तुकाय सोम्या. आपल्या कष्ट मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दिसा उपरांत जेजू पेद्रूक जाकोबाक आनी ताच्या बाबा जुआंक आपणा सांगाता घेवन एक उबार दोंगरार वरे भिंगड सुवातेर आपोवन व्हरून गेलो. थंय ताचे मुखार तो रुपांतर जालो. ताचे मुखा माड सुर्या बरी परसळ्ळें आनी ताचे वस्त्र उजवाडा बरी धवें जालें आनी आपले मोइसे आनी एलिया ताचे लागीं उलोवन आसलेले तांकां दिसले. तो व्हड पेद्रू जेजू लागीं म्हणालो, सोम्या आमी हांगा सासचें कितलें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांगा हांव 3 तांबू मारता, एक तुका, एक मोइसेक आनी एक एलियाक. अशें तो उलयतलो तितलोच
एक प्रकाशीत कुपान ताचेर धांपण घालें आनी त्या कुपांतल्यान आयकलो एक ताळो. हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका मानवला, ताका तुमी आयका. ताळो आयकून शिशीत ते भियेले की ते धरणीर वमतेच शेवटेले. तोबळ जेजू तांच्या सशीन येवन तांकां आपोवन म्हणालो, उठा, भियेनाकात. ताणें आपले दोळे उबारून जेजूक पळयतना जेजू एकलो शिवाय दुसरो कोणीय तांकां दिसलो ना. दोंगरा वयले ते देंवन येतना जेजून तांकां तांकी दिली, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयलें कोणाकीच सांगिनाकात. देवाचे उतर हे. वाटणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ताचो म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, सद्या काळाच्या दुसऱ्या आयतारांत आमी आसा आनी हेची देवस्तुती आमकां देवाचो अनुभव जोडूंक आमच्या जिणेंत आमी रुपांतर जावं परिवर्तन जोडूंक आमकां आपोवणें दिता. आदल्या आयतारा म्हणजे सद्या प्राचीन काळाच्या पयल्या आयतारा आमी ताळण्याचेर जैत कशें वरचें म्हणल्या विशयान आयकलें. आनी आयच्या आयतारा वा प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या आयतारा आमकां आमच्या जिणेंत आमी परिवर्तन कशें जोडयेत, रुपांतर कशें जावयेत म्हणल्या विशयांत आमकां आयची शुभ वार्ता वा आयची देवस्तुती आमकां तिळशिता. पोरण्या सोल्ल्यांत रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकान आवास्वार 6 ओळ 8-23 म्हणसर आमकां थंयसर एक विचित्र गणिताची काणी आयकूंक मेळटा. आनी तें गणित जेजू रुपांतर जातना कितें घडलें ताच्या विचारांत आमकां समजोवंक तें कुमोग करता. थंयसर आमी पळयता इस्रायल आनी आरामगारा मदें थंयसर झूज जावन आसलें. आनी त्या वेळार इस्रायलागारा कुशीन आसलो देवाचो मनीस म्हणजे प्रवादी एलिशा ताच्या प्रवादपणाच्या सक्तेन आरामाच्या रायान करची सर मांडावळ आनी योजना इस्रायलाच्या रायाक तो सांगतलो. पयलें आरामाच्या रायान ताच्या सेवकां मदें इस्रायली ताच्या पक्षसो एकलो ताची सर योजना आनी उपायां तिळशिता वा इस्रायलाच्या रायाक सांगता म्हूण ताणें चिंतलें. पूण उपरांत ताका इस्रायलांतलो प्रवादी हें सर करता म्हणून ताका समजलें. देखून ताणें ताच्या सैनिकांक धाडून एलिशा प्रवादीक धरून हाडूंक ताणें हुकूम दिली. सैनिकांनी एलिशा आसल्या जाग्याक वा शाराक वेडो घाल्ल्या तो वळू. एलिशाच्या सेवकान एलिशाक बियान ही सर खबर दिली. पूण एलिशान त्या सेवकाक ताच्या सेवकाक जाप दिली, भियेनाका, तांचे सोबे आसलेले प्रास चड आमचे सोबे आसात. आनी अशें एलिशान सरस्परा लागीं ताच्या सेवकाचे दोळे उक्ते करच्या खातीर मागले. आनी सर्वेस्परान त्या सेवकाचे दोळे उक्ते केले. आनी ताणें एलिशाच्या भोंवतणीचो दोंगर उज्याच्या घोड्यांनी आनी रथांनी भरलेलो देखलो. अशें तें बदलावण जाल्लें दोंगर पळयतच त्या सेवकाक धैर्य मेळ्ळें आनी ताणें थंयसर देवाची महिमा देखली. सांगातास देवान ताच्या प्रवादी एलिशाक विरोधी वा दुस्मानाच्या सैन्यांतावन राखल्लें ताणें थंयसर पळयलें. ह्या मरिपांत रुपांतर वा परिवर्तन जावचें तसलें गणीत थंयसर घडलें. आनी उपरांत कितें घडलें ताच्या विशयांत आमकां थंयसर रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत आवास्वार 6 आमकां थंयसर वाचूंक मेळटा. मगाचे न्हू आयच्या शुभ वार्तेंत आमी जेजूच्या रुपांतरा विशयांत आयकलें. जेजू सिमांव पेद्रूक जाकोबाक आनी तशेंच जुवांक घेवन उबार दोंगराक थंयसर तो वेता. थंयसर तांच्या दोळ्या मुखार तो रुपांतर जाता. जेजूचे मुखामळ सुर्या बरी परजळटा आनी ताचें वस्तूर उजवाडा बरी धोवें जाता. मोइजे आनी एलिया दिश्टीक पडोन थंय जेजू लागीं उलयतात. ते तेगी शीस थंयसर जावचें तें सर पळोवन भियोन ते धरणीक शेवटतात आनी तांकां कुपांतल्यान एक आवाज आयकता, हो म्हजो मोगाचो पूत, तो म्हाका भोव चड मानवला, ताका तुमी आयका. मोगाचे न्हू आयची शुभ वार्ता आमकां आमच्या प्राजीत काळार ह्या पयणाक वा प्राजीत काळाच्या पयणाक मुख्य संदेश थंयसर दिता. तें जावन आसा
जेजून ताच्या तेगा शेसांक ताच्या रुपांतरा मुखांत्र ताची महिमा आनी वैभव दाखयली. ह्या मुखांत्र ते सीस मुखल्या दिसांनी जेजूक कश्ट मरण येताना, जेजू पाशांवाची वाट चलतना, जडायाचो कुरीस घेवन तो कालवार दोंगर सरतना, जेजूक जरबादांनी मारतना, ताका कुर्सार किळयतना ताचे सांगाता रावतलो म्हणलो ताचो बरवसो जावन नासलो. तितले मात्र न्हय, ह्या रुपांतरा मुखांत्र जेजू तांकां पुनर्जिवनपणाचो बरवसो थंयसर दिता. आनी ह्या रुपांतरा मुखांत्र कश्ट मरण तें कितें येता तें अंत्य न्हय, बदलाक पुनर्जिवनपण आसा. आनी तसो देवाचो पूत तिसऱ्या दिसा वैभवान तो पुनर्जिवन जातलो म्हणलें त्या शिशांक तो दाखयता. मोगाच्यान करेजमो वा प्राजीत काळ जावन आसा. जेजू सांगाता आमी दोंगराक चडचे. आमी आमच्या सदांनी ताचें जिवन, काम आनी वेव्हार पयस दवरून जेजू संगी ताची कुर्सा वाट चलोवन ताचें कश्ट मरण आमी नियाळ करन आमच्या जिणेक ताचे तावन प्रेरण, घटाय आनी धैर्य आपणावन ताच्या पुनर्जिवनपणान आमी भागीदार जावचें. मागणें, उपास, दान धर्म मुखांत्र देवाक लागशिल्ली जावंक आमी प्रयत्न करचे अशें आमची सरकी आनी बऱ्या मनाची प्रयत्न पळयल्लो देव आमच्या जिणेंत आमकां थंयसर नवो उजवाड दिता. जेजू तावन वळसो तो उजवाड देवाच्या अस्तित्वाचो आमकां बरवसो दिता. पवित्राद्वारे तसो उजवाड आमच्या काळजांनी तिरायला. पूण थोडे फावटी तो उजवाड आमच्या उणेपणा वरवीं, आमच्या पातका वरवीं, आमच्या सोलवणे वरवीं धांपून तो गुपीत उरता. तो उजवाड आसता पूण आमच्या साल समकण्यांत तो दिसना. ह्या संदर्भार करेजमो वा प्राजीत काळ परत तो उजवाड परजळोवंक हेरांक दिसोवंक आमकां अवकाश करून दिता. मोगाच्यान आयच्या शुभ वार्तेंत पेद्रू जेजू लागीं म्हणटा, सोम्या आमी हांगाच आसचें बरें. तुका खुशी जाल्यार हांव हांगा 3 तांबू मारतां, एक तुका, एक मैजेक आनी एक एलियाक म्हणून. थंयसर पेद्रूक दोंगरार रावंक मोन आसलें. दोंगरार तावन सकला देंवोवन येवंक ताका मोन नातलें. देखूनच तो थंय जेजू लागीं तांबू मारच्या विशयांत उलयता. ताका पेद्रूक तें प्रशांतपण, शांतीन भरलेलें तें वातावरण कितें आसा त्या दोंगरार तें ताका मेसवलें. पूण जेजून तांकां थंयसरच रावंक सोडलें ना. तांकां तो दोंगरार तावन सकला आपोवन हाडटा आनी तांच्या सांगाता ताचें पयण तो मुंदारिता. मोगाच्यान अंतुतावन आमी एक वर्तें लिसांव शिकयत. आमच्या जिणे पयणांत मागणें आनी देवाक लागशिल्ली जावन रावचें गरजेचें जावन आसा. पूण तें मात्र आमकां पावना. आमी देवा लागीं मागतना आमकां त्या रुपांतराचो अनुभव जाता आनी सगळें थंयसर बरें दिसोंक पुरो. पूण ताच्याकी वर्तें जावन आमी मागण्या मुखांत्र जोडून घेतिल्लें आमच्या सदांच्या जिवनांत आमी जियोंक आसा. आमच्या बाबतींत नीज परीक्षा आमी केदाळा मागता वा दोंगरा वयर आसच्या वेळार जायना. बदलाक आमी दोंगरांत हांव सकला देंवन आमची सदांची जिणी जियेतावंगी आमी कितें मागता तें आमच्या जिणेंत पाळतावंगी त्या दाळा आमकां वा आमच्या जिणेची नीज परीक्षा थंयसर जाता. मोगाळ भाव भयणीनो, कुपांतल्यान देवाचो ताळो आयकतना ते सीस धरणीक शेवटले. पूण जेजू येवन तांकां आपडटा आनी उठा, भियेनाकात म्हूण सांगता. जेजूची ही उतरां आमकांय लागू जातात. आमी साबार भियान जियेता. आमच्या सदांच्या जिवनांत आमी भियान जियेता. आमी आमच्या भविश्या विशयांत भियेता. आमी आमच्या सोलवणे विशयांत भियेता. आमच्या जिणेंत येवच्या वळवळे कश्टा पिडाशिड्या विशयांत आमी भियेता. पूण जेजू आज आमकां भियोवची गरज ना. देव आमचे सगळीं सदांच समकता म्हूण आमकां बसयता. कुपांतल्यान एक ताळो आयकोनसो आमी आयच्या शुभवार्तेंत आयकता. हो म्हजो मोगाचो पूत, म्हाका तो मानवला, ताका तुमी आयका. हें वाक्य आयच्या शुभवार्तेचें केंद्रीय वाक्य वा मुख्य भाग जावन आसा. जेजूक आयकोवचें म्हळ्यार केवल ताका कानांनी आयकोवचें मात्र न्ही, बदलाक ताचो वाटो आमी पाळचें. ताणें शिकयल्लें आमी पाळचें. ताणें शिकयल्लें तें कश्टाचें जाल्यार बऱ्या मनान संतोशान आमी तें पाळचें. ताचे सेवेची, बोगसाण्याची, मोगाची देख घेवन जियोवचें. देखूनच करेजमो वा प्राजीत काळ
जबाबदारेन आनी जागृतकायेन देवाच्या ताळ्याक थंयसर आमी आयकोवचें जावन आसा. आमी देवाचें उतर वाचतना देवाचो ताळो आमी थंयसर आयकता. मागणें सदांच आमी मागणें करतना थंयसर देवाचो ताळो आमी आयकता. साबार फावटी माऊनपणांत आमी देवाचो ताळो आयकता आनी अशें देवाक आमी आयकतना आमची काळजां थंयसर बदलतात आनी आमच्या काळजांत देव वा जेजू रास करता. मोगाच्यान परिवर्तन आनी रुपांतर शांत रितीन आनी सवकासायान तें जाता. ते केदाळाय नाटकी रितीन तें जायना. हाका देख वा उदाहरण जावन आमी सांव पावलाचें तें घडीत सांव पावल कशें परिवर्तन जालो ताच्या विशीं आमकां कळीत आसा. परिवर्तन वा रुपांतराचें योजन आमी पयलेंच घालूंक जायना. सामान्य जावन तें आमी हर एका दिसा घेवच्या धाकट्या धाकट्या निर्धारांत रावन जाता. आमी आमच्या जिवनांत रागा बदलाक सोंसणीकाय, स्वार्था बदलाक उदारपण आनी असमाधानाच्या बदलाक बक्षाणेच्या स्पिरितान जियेल्यार देवाची कृपा आमचे तावन सदांच वळता. रुपांतर वा परिवर्तन आमकां आमच्या अंतकाळार मेळच्या त्या जैताचो वैभवाचो उगडास हाडटा. देवान आमकां काळोखा खातीर रोसूंक ना, बदलाक उजवाडाची भुरगीं जावन आमकां ताणें रचल्यान. करेजमाचें वा प्राजिताचें पयण आमकां पुनर्जिवनपणां थंय व्हरून पायता आनी थंयसर आमी मरणा वयर मेळचें जिविताचें तें जैत आमी थंयसर संभ्रामता. आयचे शुभ वर्तेंत अक्रियेक जेजू ताच्याशी सांग, मनशा पुताक मेल्ल्यांतलो उठयसर तुमी पळयल्लें कोणाक सांगिनाकात म्हणटा. कित्याक जेजू पुना जिवन जाल्ल्या उपरांत मात्र तांकां रुपांतराचो खरो अर्थ समजता आनी देवाच्या योजनांत जैत तशेंच कश्ट मरण ह्यो दोनी संगती आसात म्हूण तांकां कळटा. देखूनच जेजू पुना जिवन जाता म्हणसर तांणी देखिल्लें की तेंच सांगूंक नजो म्हूण जेजू थंयसर तांकां ताकीद दिता. तर आमी आमची प्राजीत काळाचें पयण मुंदारण व्हरता आसतना देवा लागीं ताचेर संपूर्ण पातळी दवरूंक जाय आसची कृपा आमी मागया. ताणें दाखयल्ल्या वाटेन चलोवंक धैर्य आनी घटाय आमी मागया. ताच्या पुता जेजूक आमच्या जिणेंत आयकूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक उक्तें काळीज आनी मोन देव आमकां पावो करून दी म्हूण आमी मागया. आमेन. उबी रावया. आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी करया. एकाच देवाक सन्मनता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसता आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सन्मनता देवाचो एकलो स्पूत तो सर काळा आदीं बापा तावन जल्मला. देवा तावन देव उजवाडा तावन उजवाड खऱ्या देवा तावन उपजल्लो करो देव. तो देवा तावन जल्मला ताका रोसूंक ना. बापाच्या सैंबाचो ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यान आमा मनशा पासून आनी आमच्या सोडवणे पासून सरगार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांवकार मरयेचे उदारी ताणें कूड घेतली. तो मनीस जालो आनी आमचे पासून पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो आनी ताणें कश्ट मरण सोंसलें ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुना जिवन जालो. सर्गा सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्याची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सन्मनता ईश्वर आनी जीव दतार तो बापा आनी पुता ताव निप जाला. बापा आनी पुता बराबर ताका समासरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रभाद्या वरवीं तो उलयलो. एकच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुता वरवीं स्थापलेले सभेक सन्मनता पातकांच्या बोगसाण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुना जिवनपणा आनी ससण्याच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. देव आमचो सर्गीचो बाप ताच्या पुता वरवीं हर एकल्याक जिवीत तो फावो करता. जेजूच्या मेटांनी चलून आमचे क्रिस्ती जिणेंत रुपांतर जावन ताका साक्ष दिवंक जिवंक कृपा मागया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभेन सुवार्ता परगट करच्या पवित्र वावरांक संपूर्ण केल्ल्या बापासाहेब गवळी बाब आनी हेर धर्मीक मुखेल्यांनी आत्मीक रुपांतराच्या परजलेंत बर म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. देशाच्या प्रगती खातीर वा उरल्या मुखेल्यांनी सतानितीन जिवन प्रामाणीकपणाने लोकांची सेवा करूंक
बेसांव दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र स्नाना वरवीं आमकां तुवें तुज्या सदैवीक परजलांत भागीदार केल्याय. हो परजळ उणो जायना जावच्याक आमचो भावार्थ आनी बरोसो जिवो कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक केदींच पयस दवरिनासता तांचो मोग करूंक आनी तांच्या दैवीक अनुभोगांत तावन प्रेरण जोडूंक तूं आमकां शिकय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजनांनी देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन प्राचिताचें म्हत्व समजून जिणेंत निराशी जायनाशे जेजूक वेंगूंक तांकां बरें मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेजाबावरी हाजीर जाल्लेल्या आमी समेस्तांनी तुज्या पुता जेजूचे शिकोवणे प्रमाणे जिवन आमची जिणी बदलून रुपांतरपणाचो अनुभव जोडून हेरांक तो वांटून फावो कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, आज आमी आल्तार भुरग्यांचो दीस आचरण करता आसतना आमची फिरगतीच्या सर आल्तार भुरग्यां पासत मागता. आमी आमच्या पात्रोन सांजुआ बर्क माणसाची देख घेवन बऱ्यापणाक आनी उर्बेस्त रितीन आल्तारीचे सेवा करूंक आमकां तुज्या बेसावनी भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. थोडो वेळ मावन रावून आमच्या खासगी गरजां पासत आमी मागया. एक प्रत्येक इराद्या पासत आमी मागया. एकल्यान मागूंक विचारलां बरी भलायकी नातिल्ल्या पासत देव बरी भलायकी ताका फावो करून दी म्हूण आमी मागया. सर्गींच्या बापा ही आमची मागणी तूं स्विकार कर. आमी समेस्तांनी तुज्या उतरा प्रकार चलोवंक कृपा दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असलें जावं म्हूण मागात. विश्वासी देवा, तुज्या उतरां मोगान पाळो दिवन आनी तुजेर विश्वास दवरून अब्राहमान आपल्या मोगाच्या एकल्याच पुताक वेदीचेर तुका समर्पिलो, तसोच तुवें तुज्या आपुरबायाच्या एकल्याच पुता वांटूंक नाय. बगार उतरां चिंतना वर्त्या मोगान आमचे खातीर ताका कुर्साच्या मरणा सोडून दिलोय. हो तुजो आपारमीत मोग वळखून तुज्या पुतान कुर्साचे वेदीर केल्लें बलिदान आमी तुका समर्पितांव. आनी ताचे वरवीं तुज्या मोगान जावं आमचो जीव, जावं तुजे साखरे तुजी आमची भुरगीं बाळां, जावं हेर कितेंय तूं मागशी तें उदार काळजान तुका भेटोवंक आमकां बोळ दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तै जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. कश्ट मरण मैमेवून पुनर्जीवनपणाची वाट अशें शास्त्रांत आनी प्रवाद्याच्या बरोवपांनी तुवें सांगून दवरलाय. ह्या सताची आमकां खात्री दिवच्या. आपलें मरण कसलें जावचें आसलें तें आदीं फुडें जेजून सिसांक कळोवन दिलें आनी पवित्र दोंगरार आपले मैमेचो परजळ ताच्या दोळ्या मुखार फांकयलो. देखून सर्गीच्या दळबारा सांगाती प्रितुमेर तांबन आसतना तुजी किर्ती आमी परगडतांव आनी तुजे मैमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. सर्गाने संसार बनला तुझ्या वैभवा, सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय, सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आसिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेचपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आसिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सशनी कराराचे हे रगत. पातकांचे बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतले. हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमचो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भगिवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर जवानपणाचो भरोसो धरून मरण पावले आमच्या भावा भयणीचेर काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगातींत मेल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे माये सांगाती सपती भगेवंत सुचे भगेवंत दर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांक सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आतां आमी भक्तीपणी म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप काढताय आमची कापडून देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढताय आमकां शांती दे. पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सर्व सुभागी. तुमी तुवें म्हजे भितर येवचे बाग म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझो महिमेवन संस्कार आमी घेतला, तर आमी ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय देखून आमी तुका काळजांत तावन दिन वाचताव. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. देख सायला तांकां सर बरें मागता, बरे भक्ती बरीत आलता भुरगे जायचे. आलता भुरग्यांचे भाग आलतारीचे बंदोनी बसचे आनी जेजूच्या त्या आलतारी बंदोनी रावचे भाग ते आलता भुरग्यांक मात्र मेळटा. आदल्या आयताराचे युजमोलो तर भुरगे वेदी सेवकाची मुस्तायकी न्हेसून आंजा बरी दिसताले आनी आज ताणी एटलिस्ट मागणें केला बऱ्या रितीन. तांकां हांव शाबासकी पाठयता. तशेंच आज ताणी देवस्तुती मांडून हाडल्या, भोव आपुरबायेन मांडून हाडल्या, रितीन मांडून हाडल्या. तांकांय हांव शाबासकी पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. आनी मुखल्या दिसांनी अशेंच ताणी वेदी सेवाक करीचे म्हूण तांच्या देवाचे आशिर्वाद हांव मागता. तशेंच तांकां सहकार दिवच्या, पाठिंबो दिवच्या, उत्तेजन दिवच्या तांच्या वडिलांक हांव शाबासकी पाठयता आनी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेदी सेवका मदले पुराणांतल्या तोडी म्हणी देवा पळोवणी उपजोवन दीत म्हूण आमी तांच्या लागीं देवा लागीं प्रत्येक जावन तांकांय तांच्या देवा पळोवण्या वयर आसाक तूं उपजोवन दी म्हूण आमी मागया. मिसाच्या उपरांत निर्गमन गिता उपरांत आल्तार भुरग्यां लागीं विनंती, तुमी एका तस्विरे खातीर हांगा आल्तारी मुखार येवचें. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. सर्गीच्या मगळ बापा, आमची भुरगीं बाळां देवाच्या रसाची फळां हो देव भुरग्यांचे वरस आचरण करूं आमकां फोव केल्ल्या खातीर आमी तुका दिन वाचतां. तुज्या मोगाचो आनी कृपेचो शिवोर सर भुरग्यांचेर बोध. भुरग्यांनी जेजू बरी तुका मानवली जावं, आपल्या आवय बापायक विदेय जावं, मान दिवं आनी तांकां दुखय नाशें चलोवंक कृपा लाभय. प्रायश्चित वाडटना शेकुणांनी फुलो, पवित्र आत्म्याच्या तेन्यांनी आनी फळांनी तांकां भर. आत्मीक संगतींनी तांकां सुडसुडीत कर, शिकपान तांकां उदोम कर, बरो फुडार तांकां लाभय. कसल्याच वायटाक सांपडनाशें तांकां सांबाळून धर. सारको बेस विंचून काडूंक आनी देरान मुखार सरूंक तांकां कृपा दी. बाबा, एका आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक मोगान स्विकार करूंक आनी तांचे ते आपली जबाबदारी शाणेपणी समजून होवी सगळीचे शिकवणे प्रमाणे ल्हान व्हड करूंक तांकां जन्माय दी. बापा, भुरग्यांक सदांच राख आनी सांबाळ. तांच्या मुखल्यान तूं राव आनी तांकां वाट दाखय. तांच्या फाटल्यान तूं राव आनी तांची जतन घे. तांचे सवय तूं राव आनी तांकां सांगार दी. तांच्या वयर तूं राव आनी तांकां आशिर्वाद दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.